काल आरजी केम दे सेड ते पदयात्रा सुरू करता आमच्या भागांतल्यान ठाण्यांतल्यान सुरू करता. सो दे वर देर आनी पूण हांव एक म्हणटा कित्याक द लोकल्स आर ऑब्जेक्टिंग टू इट. म्हणजे ऑब्जेक्शन कित्याक तांकां वचून आशिल्ले अवेरनेस करीत ना कित्याक अवेरनेस ते आमचे लोकल्स म्हणटा आमकां हो बोवाळ आनी अनरेस्ट आमच्या भागान नाका. कित्याक वाय आर यू गोईंग थ्रू द विलेजीस. आमच्या लोकांक खबर आसा न्ही हे अफेक्ट जाता एक्चुअली आमच्या लोकांक अफेक्ट जातले ते पळय तर थंय आयिल्ले जाल्यार लोकल्स आशिल्ले तांचे बरोबर नो लोकल जॉयन देम. भायले लोक हाडून अवेरनेस आमच्या भागान कित्याक करपाक जाय. आमच्या लोकांक अवेरनेस ना म्हादयचे. सत्तरीन अवेरनेस कित्याक करता. सद्या सत्तरी आनी म्हादय एक सिनोनीम आसा. सत्तरींतल्या लोकांक म्हादय बद्दल खबर आसा. सत्तरींतल्यान कित्याक सुरू सत्तरींच्यान सुरवात करता कित्याक सत्तरीन म्हादय जाता. म्हादय सत्तरींच्यान पयलीं व्हांवता आनी हांगासल्या जी न्हंय व्हांवता तिका म्हादय म्हणटा. सो हांगासल्या लोकांक म्हादय डायरेक्टली अशी आपल्या जिवा कडली कशी दिसता कित्याक ती आमच्या थंय पावता तेन्ना ती मांडोवी जाता. कितल्याशा लोकांक खबरूय नासली की मांडोवी आनी म्हादय एक म्हणून. सो ह्या गांवांच्यान सुरू आमी इतल्याक लागून केला की हांगा एक हुकुमशाही चलता. हांगाय लोक दबावान आसा. हांगा लोकांक उदक सारकें मेळना. आयज जर आमी सत्तरी पळयत जाल्यार पर डे हांगा ऑलमोस्ट 18 MLD उदक लोकांक मेळना कमी पडटा. सत्तरी तालुक्यात 18 MLD जर उदक लोकांक कमी पडटा जाल्यार हांगा लोक त्रास काडटा. आयज जर तुमी सालेली पळयत थंय बॅरलां दवरलेली आसतली. आयज जर तुमी सत्तरीच्या कितल्याशाच गांवांत पळय एक दोन वार उदक येता. सो ही जी जागृती आसा ही जनजागृती जी आसा पळय ती फक्त म्हादयचेरूच ना तर प्रत्येक उदकाच्या थेंबाचेर आसा आनी प्रत्येक उदक आमकां मेळपाक जाय रायट लोकांक घेवपाक जाय हेचेर आसा. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज.